नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. शाळा भायर ड्रग्स विकपाचो सरकारान दिला परवानो. सरकार तुमच्या दारी, फाटोफाट ड्रग्स तुमच्या दारी ही बीजेपी सरकाराची नवी स्कीम. शिक्षणाधिकारी झिंगडेच्या सर्क्युलराक घेऊन अमित पाटकरान काढले सरकाराक वडीर. मुजरत आड्यात कन्वर्जन पूण जमिनींचे आमचो पुराय सपोर्ट. इलेक्शन लागीं पावलो म्हण कसले विशय हाडून घालू नाकात धर्मावधी धोशी. युरिया आलेमावाचो सरकाराक शर्माव. केपेचो आरटीओ करता गोंया भायल्या गाडयांची रजिस्ट्रेशनां. खरसाणेन चवकशी करून राजेश शेटयेक बेगोबेग करात सस्पेंड, मागले एक्टिव्हिस्ट सुदीप ताम्हणकरान. आणि आता खबरो विस्तारान. स्कूल कॉलेजी पासून 500 मिटरा भायर ड्रग्स विकपाचो परवानो बीजेपी सरकारान ड्रग्स माफियांक दिला काय कितें? काय सरकार तुमच्या दारी फाटोफाट ड्रग्स तुमच्या दारी ही नवी स्कीम हाडल्या? काँग्रेसीच्या अमित पाटकरान प्रमोद सावंताक प्रश्न केला. एंटी रिलीजन कन्वर्जन बिला बदला कापासतात आसा जाल्यार जस्टीस फर्दीन रिबोलोन हाडलेले एंटी कन्वर्जन बील हाडात. बीजेपी सरकारान हाडलेले धर्मांतर विरोधी बिल आणि शिक्षण खात्याक फुडें करून काढलेले हास्यास्पद विसंगत सर्क्युलराक घेऊन काँग्रेसीचे अमित पाटकरान बीजेपी सरकाराच्या अंतस्थ हेतूचेर बोट दवरला. शाळेकडल्यान 500 मिटरा भायलो वाठार ड्रग्स फ्री झोन म्हण मतीत घेवचो आणि गरजेची कारवाय करची अशें विचित्र सर्क्युलर शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडेन गोंयभरच्या शाळेंतले प्रिन्सिपल आणि हेडमास्टरांक काडला. अमित पाटकरान मुळातच सर्क्युलरात कितली विसंगती आसा तें दाखोवन दिला. ऐकात अमित पाटकराक. समेस्त गोंयकारांक खास करून आमच्या भयणींक आज रक्षाबंधनाच्यो परबी. रक्षाबंधन म्हणटे श्रावणाच्या पुनव फूल मून डे आसता त्या दिसा आमी रक्षाबंधन हो सण साजरो करता आणि प्रत्येक भाव आपल्या भयणीक एक वचन दिता की आपूण तुका प्रोटेक्ट करतलो. काल दुर्दैवान गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री जो हेड ऑफ द स्टेट, खरें म्हणल्यार सगळी गोंयची जनता हाचें रक्षण करप आनी तांकां प्रोटेक्ट करप हें काम एका राज्याच्या मुख्यमंत्र्याचें आसता. पूण काल सांजची डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशन आणि डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन शैलेश आर सिनाय झिंगडे हाणें काल सर्क्युलर काडलो आणि तो सर्क्युलर खुबश्यो गोश्टी एक्सपोज करता. हाचेर संबोधीत करपाक आमी तुमच्या मुखार आयल्या. पयले सुवातेर गेल्ली 4 वर्सां आमी ह्या सरकाराचे ज्या पद्दतीन ड्रग्स आज गोंयांत स्प्रेड जाला आणि ड्रग्स रायट फ्रॉम टावन टू हिंटरलँड गांवांनी कसो पावला हेंय आमी तुमच्या मुखार हाडिल्लें. मदीं मदीं हें सरकार गोंयकारांच्या दोळ्यांक उदक लावपाक थोडो ड्रग्स धरलो हेंय आमकां दाखयता. म्हाका दिसता काल जो सर्क्युलर आयलो एज्युकेशन डायरेक्टराचो तातूंतल्यान एक गोश्ट फिक्स जाली की आज गोंयांत ड्रग्स हे स्कुलां मेरेन पावले, हे शाळेंनी पावले, हायर सेकंडरीन पावले आनी कॉलेजीन पावले. हाचे प्रूफ काल ह्या सरकाराच्या एज्युकेशन डायरेक्टरान आमच्या मुखार दवरले. आतां म्हाका एक समजना की ही जर ऑर्डर सर्क्युलर जर आमी वाचत जाल्यार त्या सर्क्युलरान तो कितें म्हणटा की एज पर द NCP मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्स दॅट इज नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्युरो हाणें रिकमेंड केला की सगळ्यो एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट ज्यो आसा पळय त्यो 500 मिटर ड्रग फ्री झोन करचो. आतां NCP डिपार्टमेंटाक नार्कोटीक ड्रग आनी सायकोथेरपिक सबस्टन्सीस एक्ट 1985 खबर आसा काय ना हांव नकळो. कित्याक NDPS एक्ट 1985 कितें सांगता की ड्रग इज बॅन्ड, यू कॅनॉट कन्ज्यूम ड्रग आणि ताचेर स्ट्रिंजंट लिगल फ्रेमवर्क ह्या देशान आसा.
सो जेन्ना NDPS ऍक्ट 1985 सांगता की ड्रग्स यू कॅनॉट कन्झ्यूम आनी ड्रग्स हाचो वापर करपाक जायना, दुसऱ्या सायडीन NCB म्हणटा की 500 मिटराच्या भायर तुम्ही 500 मिटर सराउंडिंग द स्कूल ड्रग फ्री झोन करात आणि ताच्या भायर कन्झ्यूम केले जाता. आता ह्या सर्क्युलरान आनी एक व्हेरी फनी थिंग असं म्हणतात ते, तो कितें म्हणटा, आय जस्ट रीड दॅट लायन. In this regard, the head of government aided, unaided secondary, high secondary schools are hereby directed to take immediate action. ताच्या मुखार तो सांगता की the school head shall ensure that the area within the radius of 500 meters from the school premises is maintained as drug-free zone. All the heads of the school are requested to take necessary action in this regard. आम्ही गेल्ली 4 वर्सां पहिली की दोतोर प्रमोद सावंत एक कॅम्पेन चालू केली, सरकार तुमच्या दारी, आणि ह्या सर्क्युलरा वयल्यान ताणें म्हाका दिसता आनी एक कॅम्पेन चालू केली, ड्रग्स तुमच्या दारी. बीजेपीच्या वादग्रस्त कन्वर्जनाच्या बिलाचो हेतू अमित पाटकरांनी स्पष्ट केलो. पाटकर म्हणटा गोंयची आयडेंटिटी कन्वर्ट जाता ती आडायात, गोंयचें गोंयकारपण रुपांतरीत जाता तें आडायात. धर्मांतरण विरोधी कायद्याची हांगा गरज ना. कापासदाद आसा जाल्यार जस्टीस फेर्दीन रेबेलोन हाडलेलें बिल पास करून दाखयात. इलेक्शन लागीं पावला म्हणून लोकांक मुखेल विशया कडल्यान डायवर्ट करूं नाकात. जेन्ना सरकार फेलियर जेन्ना जाता तेन्ना डायव्हर्जंट टॅक्टिक्स इज द बेस्ट थिंग. आज गोंयान इतले विशय जेन्ना आसा, आज गोंय जेन्ना कन्वर्ट जाता, गोंयची आयडेंटिटी आज कन्वर्ट जाता, तेन्ना खंय तरी लोकांक डायवर्ट करपाक म्हाका दिसता एंटी कन्वर्जन बील हे सरकार हाडपाक सोदता. आय स्ट्रॉंगली कंडेम. आणि जर तर ह्या सरकाराक जर तर कापासदाद जर आसा जाल्यार तांणी जस्टीस फर्दीन रेबेलोन जें बील दिल्लें, त्या बिलान गोंयची आयडेंटिटी, गोंयचे जागे, जमनी, लँड कन्वर्जन कशें प्रोटेक्ट करप, तें बील ताणें ऑपोजिशन, रुलींग सगळ्यांक दिल्लें आसा. तें बील हाडा मरे. जर तर तुमकां गट्स आसा जाल्यार ते जस्टीस फर्दीन रेबेलोन जें बील दिलां तें घाला. कन्वर्जन मुजरत हाडात, पूण ते जमनीचे आमी पुराय सपोर्ट दितात. धर्माच्या नांवान एंटी कन्वर्जन कायदो हाडून इतलीं वर्सां खोशयेन एकठांय रावपी हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान समाजा मदीं धोशी घालूं नाकात. इलेक्शन लागीं पावला म्हणूनच BJPन कन्वर्जनाचो पिल्लू सोडला. कापासदाद आसा जाल्यार 39A आणि 17/2 हो लँड कन्वर्जनाचो कायदो फाटीं घेवन दाखयात, काँग्रेसीन सुनायला. युरीन गोंयच्या वास्तवा कडेन बोट दाखयतना सावंत सरकाराच्या नव्या धर्मांतर विरोधी बिलाचेर भाश्य केलें. तो म्हणटा गोंयकार सुशिक्षीत आसात, गोंयांत सगळ्यांक समान हक्क आसा. कोणें फोर्सान धर्मांतर केलें बी जाल्यार तेका आदींच कायदो आसा, तरीकय आपणे कायदो हाडलो अशें दाखोवन इलेक्शना कडेन धर्मभावनांचो फायदो घेवपाचो हो BJPचो यत्न. हो धर्माबदी धोशी घालपाचो प्रयत्न. सरकाराचो हेतू शुद्ध ना, युरीन सांगलें. In bill पडाटे खास करून conversion, the government likes these conversions. It looks like, especially land conversion. आना जेन्ना हे कन्वर्जना बिल हाडिल्ले पयले म्हाका दिसलें कन्वर्जना बिल हाडटले ज्या पर्यावरणा विरुद्ध, 39A विरुद्ध, जे 17/2 हाडले तेज विरुद्ध, आनी आज जे गोंयकाराचे हाल जाता तेजे विरुद्ध ही बिल हाडपाची गरज आसा. हो सरकार आमकां फ्रायडेचो दीस आमचो प्रायवेट मेंबर्स डे कट करता, आनी आमकां दॅट इज आवर प्रायवेट मेंबर्स डे म्हणजे आमचो अधिकार. आमी स्पिकराक सांगलेले आसा की लँड प्रोटेक्शन जे पड आहा हे लँड प्रोटेक्शनाची बिलां आमकां हाडपाक जाय. आमचे फेर्दीन बाब रिबेलोन जे बिल दिलें, चार्टर दिला ते हाडपाक जाय, बट दे आर नॉट गिवींग अस अवर मिडियम. आज हो सरकार लुटपाक मुखार सरलेलो आसा. हो लुटमार सरकार, आनी ह्या सरकाराक डायव्हर्जन करपाक, लोकां मदें फूट घालपाक, अबाउट कॅथलिकां मदें, मुस्लिमां मदें, हिंदू मदें फूट घालपाक हो प्रयत्न. आय हॅव नॉट सीन द बिल पर्सनली. द बिल हॅज टू बी प्रेझेंटेड इन द हाऊस and then I will discuss. But when there are already laws in place, when any sort of conversion can be dealt very strictly if it is forceful. But when I am a citizen of India, I have the right, and it is my
in the constitution. What I eat, what should be my religion, someone cannot dictate that to me. It is my right. It is my right and my responsibility and आमचे संविधानान दिलेलो हक. आणि हे जे पण आज हे बीजेपी करपाक सोदता ते जातीमध्ये धर्मामध्ये फूट घालपाचो प्रयत्न. अँड दिस टायप ऑफ प्रयत्न विल नॉट वर्क. गोंयांत सगळे जगभर खबर आसा गोवा इज अ लिबरल स्टेट. गोंयची जी आज टुरिझम बेल्ट आसा, पीपल फ्रॉम अदर पार्ट्स ऑफ द कंट्री, other parts of the world come to Goa because Goa is known to be a liberal state. Today, the minute the BJP comes, जे भायले टुरिस्ट आशिल्ले, one of the main reasons is because of this non-state actor जे भायले गोंयांत येता आनी आमचे जे कम्युनल हार्मनी एंड पीस आसा तो पाड घालपाचो प्रयत्न हो बीजेपी सरकार करता. And whatever, whenever the bill is tabled, we will stick to this. पण तुम्ही म्हणता की अँटी कन्व्हर्जन बिल गोंयांत नाका म्हणून. No, 100%. अरे कायदे आसा. Why do you need something when there are already rules? We are not in the 1940s or 50s. 25 years back, everyone is educated today. Everyone has an equal right. It should remain like that. कन्व्हर्जन जाता गोंयांत जाता कन्व्हर्जन तुमकां दिसता. कन्वर्जन जाता जाल्यार तेजे एक्शन जावपाक जाय. फोर्सफुली जाता जाल्यार दिस इज द लॉ अँड देर इज ऑलरेडी अ लॉ. नाउ वाय डू यू वॉन्ट टू ब्रिंग इन समथिंग अँड क्रिएट ट्रबल? FCRA bill कितें केलें तेमी, that also was bought. So what are they trying to do? They are trying to create a divide. The BJP is known just before the election to divide आमचो हिंदू भाव, आमचो मुस्लिम भाव, क्रिस्तांव मध्ये फूट घालपाक हो प्रयत्न सरकाराचो आसा. खरेंच जरी तो तुका कन्वर्जनाचे बिल हाडपाक जाय जाल्यार जे 39A आसा, जे 17(2) आसा ते विड्रॉ करा. वी विल सपोर्ट दॅट वेन यू विड्रॉ. हाली बीजेपी सरकार काय गजाली फुकट दिवपाक लागला. अर्थातच वेचणूक लागी पावल्या म्हणटकच हे बीजेपी करता. फुकट दिता म्हणून सांगतात त्या लोकांच्याच बॉल्सांतल्यान काडून लोकांकच दितात. मुख्यमंत्र्यान आपल्या बॉल्सांतलें दिवन दाखोवचें. फुलू खुस्तार फजने करचे न्हू. युरीन शर्माव दिला. आज फायनान्शियल क्रायसिस, कितले रीण आसा आनी हो सरकार दोतोर प्रमोद सावंत कितें करता, रीण हे दुयेंस वाडयत आसा आनी मागीर म्हणटा आपूण रीण काडला. 16-17 जोड 16,000 कोटी रुपया आशिल्ले आनी तां डबल जाला. हे डबल कित्याक जाला? कोणें गायला? हे इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकारा विरुद्ध हांकां फक्त फिलू पुस्ता होजने मारपा जाय. फक्त हे इव्हेंट करपाक. हे इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकाराक लोक रावता आनी लोक हांकां कितें ते 27 दाखोवन दिता. केप्यां RTOत असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट राजेश शेटयेन बेकायदेशीरपणान भायल्या गाडयांचें रजिस्ट्रेशन केलां. बस ऑनर संघटनेचो प्रेसिडेंट सुदीप तामणकर म्हणटा तेची चवकशी जायसर ताका निलंबीत करचो अशें तेणी मागलां. सो आमकां तुमी मेळ्ळ्या उपरांत तेणें आमकां सांगलें की तेणें जें कितें लिगल आसा तें केलां म्हणून. पळय सगळें तुमी लायव्ह केला आनी तुमकांय खबर आहा, रिकॉर्डिंग आहा तुमचे कडेन की तेकाय विचारलें कितें. तो म्हणटा पळय जे पळय कायद्यान आपणीन केला ते पेपरान कितें कितें येता आनी हे हांवें ताका बेश्टे येवन खंयच्या इलिगल मार्गान विचारूंक ना. म्हज्या RTI एप्लिकेशना तितून एलाव फायल इन्स्पेक्शन म्हणून आहा. तर ताका म्हायती जर तर प्रामाणीकपणान सगळें केलां जाल्यार ताका विचारलें जे पळय शॉप इस्टाब्लिशमेंट पळय तो सांगता ते शॉप इस्टाब्लिशमेंट ते शॉप कोणाचे, रेंटल काय कितें हे तो सांगपाक तयार ना. ताका पेपर पयलींचे पळय इवीच्या टायमार हांवें RTIन घेतलेले ते पेपर हांवें त्या दाखयल्या. तशेंच तो पेपर कित्याक दाखयना? जर तर कितें आसा पळय आयज ताका हांवें कितल्या पयशांक केल्यो हें सुद्दां स्पश्ट विचारला तुमच्या फुड्यान. येदे व्हडलें एलिगेशन कोण आयकून घेता, येदे व्हडलें निरुत्तर कोण जाता, अफजल खान आनी आदिल शाबी म्हणून कोण घेतात. जेची चूक आहा तोच घेता न्हू कितें. आनी हेचे वरसून सगळें सिद्ध जाता. तेजे कडेन कांय ना उलोवपा सारकें आनी तो कांय स्पश्टीकरणूय दिवपाक शकना. कित्याक ऑलरेडी म्हाजे कडेन पयलींच्या बशीचे RTI आसा. प्रदीप काकोडकार म्हाजो मित्र तेचे कडेन उलयला. तेणी म्हाका आपणीन आनीक ताका लेटर दिवं ना. आनी सगळें जर तुमच्या मार्फत जर लोकां पर्यंत पावता आनी तो जर खरो ठरता दाखोवपाक कित्याक कांयच ना न्हू. तुमी म्हणजे लोकशाहीतलो स्तंभ न्हू, चवथो स्तंभ तुमच्या मुखार दाखोवपाक कित्याक. म्हाका म्हणून फाल्यां फायल इन्स्पेक्शन दितलोच न्हू केन्ना दिवंक जाय तेन्ना. कांयच नासलें. कायद्यान प्रोविजन आसा. रजिस्ट्रेशन करपाक कॅन्सल करपाक
आतां पळोवया तेच तुमकां हांवें सांगलें न्हू ताका मेमो काडप बिडप सगळी प्रक्रिया चालू जातली आनी जर तर जायना जाल्यार मागीर कितें फुडें करप कशा रितीन फुडें अरे म्हाका बरें कळटा म्हणून हांव फुडें व्हरतलो आयज उलोवन दाखयना व्हरतलो. जाल्यार असिस्टंट डायरेक्टर राजेश शेटयेन हे आरोप भायर आयल्यात. टॅक्सींचें रजिस्ट्रेशन कायद्याक धरूनच जाला, शेटये सांगता. अग्रवाल नावाचो टॅक्सी ओनर अस्तंत बंगालात रावता आसूनय तेची टॅक्सी रजिस्टर केल्या अशें तामणकाराचें म्हणणें. आदी आयकुया राजेश शेटयेचें म्हणणें. गाडी रजिस्टर केल्या ताणें प्रॉपर डॉक्युमेंट्स दिल्ले आसा त्या डॉक्युमेंट्साच्या बेजाचेर हांवें केले. कितें तरी फायल दाखय म्हणटाले. न्ही कितें आसा हें पब्लीक इन्फॉर्मेशन जालां तांच्यांनी इन्फॉर्मेशन मागलां सो ते तांकां दिलें जातलें. तो कितें म्हणटा 2025 दिल्ली लेटर पूण न्यू कितें आतां गाडी घेतल्याची लेटर ना. डिटेल डॉक्युमेंट हांव दिता मागीर तांकां. हें करपाक जावचें ना न्ही ते प्रायवेट डॉक्युमेंट म्हणटा डायरेक्ट आतां मिडिया समोर हांव कशें दवरतलो ते. ना साहेब अशें कितें आसा तो जो आरोप करता तो खरो आसा. तो म्हणटा की तुमी पयलींच्या हेजेर दिला आतांचे नाच म्हणटा तो. ताणें सरळ सरळ मिडियाचेर आरोप करून गेला तो. तुमी सांगा न्हू तुमचें क्लॅरिफिकेशन. म्हणजे सारखे डॉक्युमेंट सारखे आसा डॉक्युमेंटाच्या बेजाचेर हांवें कितें चेक आसता करून केलें. दिले ह्या वर्साचेर दिले डॉक्युमेंट्स हांवें चॅक करून डॉक्युमेंट सारखे आसा म्हणून हांवें ते रजिस्टर पूण केले. साहेब ताणें आनी एक पॉयंट काडलेलो की तुमी तेज्या ऑफिसाचें इन्स्पेक्शन करूं ना खरेंच ते आसा वा ना. तुमी सांगलें ना म्हणून. ज्या प्रोसिजरा प्रमाणे ते करपा जाय त्या प्रोसिजरा प्रमाणे हांवें गेल्ली आसा गाडी. की काही म्हयन्या पयलीं आमकां हांगासर कळ्ळें की जो राजेश यल शेटये जो आहा तेणी 2 इलेक्ट्रीक बसी स्टार्ट केल्या आनी त्यो इलेक्ट्रीक बसी ONGCक चलता. आतां ONGCक चालू केल्या उपरांत जो अगरवाल म्हणून कोण आहा वेस्ट बेंगॉलचो हेणी कुडचड्या म्हाजो एक मित्र प्रदीप काकोडकर हेचे कोण तरी श्रद्धा कवळेकर म्हणून कोण ह्या अगरवालाचे एक रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा. हेणी प्रदीप काकोडकराक कॉन्टॅक्ट करून तेजें शॉप आहा ते शॉप एक भाड्यान घेतलेलें आसा. 30,000 भाडें आहा म्हणून तेचेर बरयल्लें एग्रिमेंटान. ITN आमी सगळो एग्रिमेंट बी घेतलेलो आसा आनी त्या एग्रिमेंटाचेर लिव्ह एन लायसन्साचेर प्रदीप काकोडकरा कडसून एक 25 तेणी लेटर घेतला की एक आपूण गाडी रजिस्टर करता तेन्ना आपल्याक NOC दी म्हणून. आतां तो लिव्ह एन लायसन एग्रिमेंट आनी ते लेटर प्रदीप काकोडकराचे आनी रिप्रेझेंटेटिव्ह कोण श्रद्धा कवळेकर म्हणून कोण हेंच्यांनी तो एग्रिमेंट हाडून हांगासर दिला आनी राजेश शेट्टीन तेज्यो 2 इलेक्ट्रीक बसी रजिस्टर केल्यो. आतां त्या वेळार जेन्ना आमचे बस ऑपरेटर आहा म्हणजे ONGCक आमचे जे आदले ऑपरेटर आहा हेंचे बसी चलताल्यो. पावलू अशे खूब जाण ऑपरेटर आमचे आहा हेंच्यो बसी चलताल्यो. तेंच्या पोटार पांय दवरून अगरवालान आपल्यो बसी थंय चालू केल्यो. तेंच्यो बसी काडल्यो गेल्यो. तेंच्यान तो मुद्दो म्हज्या नदरेक हाडिना फुडें. हांव केन्नाच एक एग्रेसिव्हली वचना. खूब जाणांचें मत कितें आसा की सुदीप तामणकर येता घेराव घालप किंवा कितें एग्रेसिव्हली काम करता पूण हांव एग्रेसिव्हली केन्ना वचना. लोकांक कळपाक सांगता हांवें राजेश शेट्येक पर्सनली मेळोन आनी फोनाचेरूय हांवें ताका त्या वेळाचेर सांगलें की हे तूं करता ते खंय तरी गोंयकारांक तूं पोटार तेंच्या पांय दवरता तेन्ना हें बंद कर. आनी 16 तारखेक फेब्रुवारीचे 2026 डायरेक्टरा कडसून ऑफिशियल ऑर्डरूय काडून घेतली आमी आंदोलन करून. म्हाजेर हल्लोय जालो त्या प्रकरणान म्हापश्या तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. आनी तेच्या उपरांत 16 फेब्रुवारी 2026 ऑफिस ऑर्डर येयली. त्या ऑफिस ऑर्डरीन क्लियर म्हटलां की आधार कार्ड घेवन किंवा लिव्ह एन लायसन एग्रीमेंट घेवन आनी एफिडेवीट घेवन गाडयो रजिस्टर करप ना. क्लियर ऑफिस ऑर्डर डायरेक्टराचे आसतना आतां 10-15 दिसां पयलीं ह्या राजेश शेट्येन एक परत ONGC गोंयकाराची एक एम्ब्युलन्स चलताली ती ह्या अगरवालाची परत त्याच एग्रिमेंटाचेर एक एम्ब्युलन्स रजिस्टर केली आनी ती एम्ब्युलन्स आज गोंयकाराची थंयच्यान काडून परत ONGCन गेली. मागीर परत 2 दिसांनी आमकां आदळून येयलें की हांगासर 5 टॅक्सी हेणे रजिस्टर केल्या आनी त्यो 5 टॅक्सी गोंयकार आमचे दाबोली भागांतले थोडे वास्कोतले 5 जाणांच्यो 5 टॅक्सी MPTन चलताल्यो तेंच्यो काडल्यो. हेणे ₹1 कितें तरी कमी घातलो ह्या अगरवालान. ह्या ऑफिसान त्यो राजेश यल शेट्येन रजिस्टर केल्या आनी त्यो व्हरोन आतां MPTक लावन थंयसर तेणी तो गोंयकाराचो 5 जाण गोंयकारांचो वेवसाय पोटार पांय दवरून काडला. त्या दिसा हांवें ताका सांगलें हांवें ITIय मागला हे सगळे डिटेल आनी तितून हांवें फायल इन्स्पेक्शन मागला अर्जंट. आतां फायल इन्स्पेक्शनाक हांवें ताका डायरेक्टरा कडेन सांगलेलें की हांव फायल इन्स्पेक्शनाक फाल्यां येता म्हणजे काल येता ऑफिसान. तेणी म्हाका सांगलें काल आपल्याक कोर्ट आसा तेन्ना आपूण कोर्टाक वयतलो तूं परवा यो. आयज जेन्ना हांव येयलो तेन्ना तुमी आतां पळयल्या थंयसर की तो ऑफिसान ना. तर म्हाका दिसता कितें हो केविएट बी फायल करपाक गेला काय म्हणून कोर्टान.
कित्याक आतां आयजून काय हांवें कोर्टाक बी वचपाचें कांयच करूंक ना, फक्त आतां डायरेक्टराक एक कंप्लेंट केल्या. नको म्हाका दिसता केविएट बी फायल करूंक गेला आसतलो की तामणकर फुडें कितें करतलो बी काय म्हणून. नाजाल्यार सो त्या ताणें कितें सांगलें, गव्हर्मेंटाची एक सर्क्युलर आसा त्या प्रमाणे आपल्या ह्यो गाडी रजिस्टर केल्या. पळय कितें आसा, आयज न्हू आमच्या गोंयकारांचें दुर्दैव कितें आसा जाणा तूं, आमदार जे पळय 40 निवडून येयल्या पळय तांकां पयलो अभ्यास ना. कळ्ळें न्हू. एल्टन येता आमदार ताका विचारपाक, ते दिसा तो उपस्थितीत रावता. मागीर तामणकर कितें आतां तलवारी घेवन येयला, कितें घेवन येयला, बोडयो बिडयो कितें आहा म्हजे कडेन, कितें पिस्तूल बी आहा. जर आमदाराक तो फेस करता मागीर तामणकराक फेस करपाक बस न्हू. तेणीच सांगलां म्हाका डायरेक्टराच्या फुड्यान, आयज आपूण आहा ऑफिसान म्हणून. कित्याक रावंक ना तर म्हाका दाखय मरे ते सर्क्युलर कितें आहा ते. तो बाबडो आमदार खूश जालो गेलो. त्या कितें पडलेलें आहा, ज्ञान ना अज्ञान पाजळपाक येता ते विरोधक पळय आहा, हे अज्ञान पाजळपाक आपले येता, अज्ञान दाखयता. जर अभ्यास तर ना जाल्यार आपण येवंक फावना कसलें कामां. विरोधक सक्षम ना म्हणून आयज हेंच्या फावला सगळ्यांचे. सांगल्या न्हू हांवें, पळय सध्या डायरेक्टरा कडेन कंप्लेंट केल्या. ONGC आनी MPTन पावले प्रकरण. आतां ह्यो गाडयो टॅक्सी MPTन पावल्यो. आतां हांवें डायरेक्टरा कडेन कंप्लेंट केल्या. म्हाका आयज पर्यंत इन्फॉर्मेशन आहा की आयच्या दिसान ताका पळय गव्हर्मेंट प्रोसेस आसता, डायरेक्टरा कडेन मागीर कंप्लेंट पावता, ती तो मार्क करता. डायरेक्टर डायरेक्ट मेमो काडूंक शकना, एडिशनल डायरेक्टर आसता, ते फॉर्मेलिटी आहा. त्या प्रमाणे फायल आयज मूव जावन तेचे कडेन ताका मेमो काडलो वयतलो आयज किंवा सोमाराक काडीत, आनी एक्सप्लेनेशन मागले वयतले. तो पर्यंत फायली आनी ताब्यान घे म्हणून सांगलें. सगळं रजिस्ट्रेशन ते कितें करता ते पळयता. ना जाल्यार फुडलो हांवें सांगलें न्हू, उलोवन दाखयना, करता आनी दाखयता. फुडलो कितें पाव पळय मोविन गुदिनो वांगडा म्हाजी मिटींग आसली पयरेचे दीस, दोन दिसां पयलीं पयर मिटींग आसली. आयज कोण शुक्रार न्हू, बुधवाराक पयर मिटींग आसली. मोविन गुदिनोच्या फुड्यान हांवें न्हू विशय सगळो मांडला आनी तेकाय हे पटोवंक ना कितें पळय हांगा घडलां तें. डायरेक्टराक स्पश्ट शब्दान सांगलां हेका सस्पेंड कर म्हणून. स्पश्ट शब्दान मोविन गुदिनोन सांगलां. हांव तें काडूंक सोदिनासलो हांगासर, कित्याक मिटिंगेंतल्यो गोश्टी भायर सांगप ना. आतां तुवें विचारला म्हणून हांव सांगता स्पश्ट शब्दान. आतां मोविन गुदिनो कितलो पर्यंत उतराक रावतलो हें फुडें कळटलें न्हू. मीडिया रिपोर्टरांनी ह्या विशयाचेर येरादारी मंत्री माविन गुदिनोक विचारलें. ऐकात माविनाची जाप. आतांच केप्यां आतांच 15 मिनटां पयलीं आली. ना तो तुमचे कडेन उलयला खंय, राजेश शेटयान ते 5 गाडयो टॅक्सी लिव्ह एन लायसनाचेर रजिस्टर केले. पळय डायरेक्टरा वजेर उलयला म्हणून सांगा. तुमी सांगला की ताका सस्पेंड कर म्हणून, तुमी मागला म्हणून असो उलयला तो. कितें आहा न्ही, पयरूच तामणकर ऑफिसान मेळ्ळा, आमी सगळे उलयला आनी कितें एक्शन घेवपाक तेंय ठरयलां. आतां तो वचून बायट दिता म्हणजे तो हिरो जावपाक सोदता जालो ना. ताका विशय खबर आहा आनी हांवें हातीन घेतला, ताका गरज नासली वचून उलोवपाची. अशें आहा जाल्यार मागीर सॉल्व जावपा ना विशय. कितें पिशेपणां करता तो, ताका विचारा तुमी, म्हाका विचारा. चैतन्य प्रतिष्ठानान एक राखी सैनिका खातीर कार्यावळ घडोवन हाडली. कार्यावळीक गोंयचो राज्यपाल पुसापती गजपती राजू आणि तामिळनाडूचो राज्यपाल राजेंद्र आल्लेकर, संघ परिवारांतलो कलाकार योगेश सोमणानूय हजेरी लायिल्ली. गोंयची शीम राखपी सैनिका खातीर गोंयच्या शाळेंतल्यान 80,000 राखयो एकठांय केल्यो. 12 वर्सां आदी एक राखी सैनिका खातीर हो उपक्रम सुरू केल्लो. तेचे व्याप्तीचेर राजेंद्र आल्लेकरान खोशी उक्तायली. चैतन्य प्रतिष्ठान हाजे तर्फे केल्लो आज उपक्रम एक राखी सैनिका खातीर हो कितें तरी वेगळो एक उपक्रम. जे सैनिकाक आमी मेळूंक शकना आनी जे आमच्या खातीर इतकें बलिदान करता तांकां जोडपाचे हो आगळो वेगळो उपक्रम. उस पूरे हिंदुस्तान के सेना को मेरी तरफ से सलाम. नावेली एका अपार्टमेंटात अचकीत उजो लागून 3 कारी आणि 1 टू व्हीलर लासून गोबर जालो. त्या वेळार अपार्टमेंटांतल्या फ्लॅटांनी लोक आसलो, पूण कोणाक कसली इजा जाली ना. पळयात पुराय बातमी. नावेले लोकांचो राबितो आसलेल्यान एका अपार्टमेंटात अचकीत उज्यान पेट घेतलो. गाडयो जळटात ते पळोवन कांय जाणांनी फायर फोर्साक कॉल केलो. त्या उपरांत उजो वाडत चल्ला अशें सांगपी कांय कॉल लोकांनी फायर फोर्साक केले.
2 गाडयो घेऊन फायर फोर्स रोखडोच ते सुवातेर पावलो. कांय लोक जिवाच्या भयान टेर्रेसार बसून रावले. तळाकडल्या गाडयांनी पेट घेतल्यान धुरान पुरा इमारतीक रेवाडो घातलो. 4 फामिली ते फ्लॅटात रावताल्यो. फायर फायटरांनी लोकांक व्यवस्थित भायर काडले. कॉलेज 18:03 hours आमकां आतां इवनिंग कॉल आयिल्ले फ्रॉम हेडक्वॉर्टर्सान आमकां हिंगा आयिल्ले. इमिजिएटली आमी उजो हांवें ताका सांगला, तेणी आमकां कॉल दिल्ले उजो गाडयेक पेटला म्हणून. गाडी उज पेटला म्हणून हांवें इमिजिएटली टर्न आवट करून आमचे एक टर्न आवट केल्ले. जेन्ना टर्न आवट करता आसतना आमकां जायते आनी कॉल येयली उजो मोठो जाला म्हणून. सो थिंगा पोंदाक गाडयो आशिल्ल्यो आनी एक ग्रावंड क्लास 4 story बिल्डींग. तर रेबेल ज्वेलर्स म्हणून तेंचे हें आहा आनी तो ओनर आनी कोण आहा तो एपार्टमेंट तें आनी सायमन तो ओनर ताजो. सो जेन्ना आमी आयले तेन्ना गाडी सारकी पेटलोली आसलेली आनी दुसरी गाडी I-20 आनी दुसरी गाडी आनी तिसरी BMW आनी तिसरी गाडी त्या वता आनी एक मोटरसायकल बायक आसल्या जेन्ना स्मोक जावन तो इट्स कार्बन जेन्ना उजो पेट्टा गाडयांक आनी म्हणचो कार्बन बाचा सगळे ब्लॅक आवट आनी थिंगाच तांची लिफ्ट आनी हें आहा स्टेरकेस. सो ते स्टेरकेसींतल्यान सगळे आख्खे वयर रुमांक एक्सेस आहा तितल्यान आनी त्या वतान वयर चल्लो जोर. जेन्ना आमी फोन लोकांचो आयकून हें आमकां मारता तेन्ना सांगलें आमी लोकांक रावा भितर भायर सरो नाका कित्याक आमी येतले. आमी कितें करपा आहा तें आमी करतले कित्याक भायर येयले जाल्यार तुका ट्रॅप जाता तुका देवंक जायना आनी ते स्मोक इट्स ब्लॅक कार्बन आनी स्मोक जेन्ना इतलो जावप म्हणजे थिंगा ऑक्सिजन आसना. तो ऑक्सिजन कोणा हें जावन तें जावपाक नाका म्हणून ताका आमी पयलींच इन्स्ट्रक्शन दिल्ली भायर सरो नाका. तरी आसतना तेणी कोणाक ल्हान भुरगो आसा लिफ्टानूय ती नासली. लिफ्टानूय ते हें करून आनी वयर ते वचून टेर्रासाचेर रावले थोडे. तरी आसून ते बरे सलवार इतलो स्मोक वयर गेला तरी आसतना तितले तांकां हें जावंक ना. तरी आसून इमिजिएटली आमी तो एक गाडी चार फॅमिली टोटल न्ही. हय 4 फॅमिली. ओके. आनी टोटल कितले गाडयो सकल आशिल्ले कितें जाण? गाडयो सकल 3 एक मोटरसायकल लासल्या ती आतां लासल्या तर 2 गाडयो आनी एक मोटरसायकल लासल्या आनी ती मातशें ताका लागला एक जीपा वय ताका ती लागीं ना. आतां ऑक्युपेंट म्हणजे 10 जाण सगळे लोक आशिल्ले म्हणजे 10 जाणां टोटल 10 जाण भितर आशिल्ले एट प्रेझेंट. ओके. आनी 4 फॅमिली टोटल. 4 फॅमिली. गोवा फॉरवर्डाचो कुडचड्या STP प्रकल्पाक खर विरोध आसतलो. प्रोजेक्ट चॅलेंज करपाक कोर्टात वचपाची तयारी केल्या. गोवा फॉरवर्डाचो लिडर दत्तराज रावदेसायान सांगलें कुडचडच्या STP प्लांटा कडले न्हंयक नाल्ल अर्पून गोवा फॉरवर्डान नाल्ला पुरव मनयली. नाल्ला पुनवेच्या समयार गोवा फॉरवर्डाच्या दत्तराजान सांगलें हालीं नाल्ला पुनव मनयतना मनाक खंत भोगता. कित्याक तर आयची सरकारी करणी पळयली जाल्यार फुडल्या वर्सा हे न्हंयचें अस्तित्व आसतलें काय ना हेचोच दुबाव येता. नियोजीत STP प्रोजेक्ट न्हंयचे देगेक येता. ह्या प्रोजेक्टान एकूण पर्यावरण झाडां पेडां आनी उदका स्रोतांचें अस्तित्व संकटात येतलें अशें म्हणत थळाव्या आमदारांचे अनास्थेचेरय तेणें चाबूक ओडले. नमस्कार समस्त गोंयकारांक आनी आमच्या कुडचडकारांक नारळी पौर्णिमेच्यो शुभेच्छा. पूण आज नारळी पौर्णिमा आमी सेलेब्रेट करतना आमकां एज कुडचडकार एक दूख जाता. दूख कसली जाता आमगेलें जें न्हंयचें अस्तित्व आसा तें अस्तित्व धोक्यां आसा. आज हांव न्हंयक भितर देंवन हांवें नारळी पौर्णिमा नारळ म्हूण तो अर्पण केलो आमगे न्हंयक. हो नारळ म्हाका फुडली वर्सां अर्पण करपाक मेळटलो काय ना हो एक व्हडलो प्रश्न निर्माण जाल्ले आसा. कित्याक हांगा पळयता STP प्लांट येता आनी STP प्लांट न्हंयक तेंकोन येता. आमगेली सगळी जितली आंखरिण्यो मॅनग्रोव आसलेल्यो त्यो काबार करून अंदाज उंदी करून हो आज STP प्लांट हांगा येता. पूण हो प्लांट आमी येवपा दिवपाना. आमी जी सगळी फायल काडल्या आमी आतां NGT वयतले कोर्टां वयतले आनी हो प्लांट बंद उडयतलो आनी हो प्लांट हाडपा आनी आमगे हे न्हंयचें जें निसंधान आसा ही न्हंय पुरोवन जे सगळे आमगे हॅबिटेशन काबार केलें आसा तेजी क्रेडीट वयता म्हणटा ह्या राक्षसा आमी नांव घेयना. पूण हो एक राक्षस हो व्हडलो राक्षस हेणे आमगे कुडचड्याचेर सगळे काबार करून उडोवपाचो ठेको घेतले आसा. आयच्या दिसा कोळसो धर तूं रस्ते धर तूं हे निसर्ग धर तूं सगळो विध्वंस करून उडयलो. गेली 15 वर्सां आमी पळयता कसो कुडचड्याचो नाश जाला. गेली 15 वर्सांतली ही लास्ट 5 वर्सां पळयता हो नासाडी जी आसा ती सामकी हाय स्केलीर जाली आसा. तेका लागून ह्या राक्षसाचो विनाश करपा लागून आज आमी हांगा येयले आसा. आमी आतां गाराणें घातलां सामकें देवा मुखार की हेजे मुखार हो जो राक्षस सामके कुडचड्यार आनी आमगे कुडचड्या वयलें जे पर्यावरण काबार करपाक उठला खंयचे ह्या जाग्या वयले सगळे देव जितले आसा राखणे तेंच्यांनी उबो रावन ह्या राक्षसा पयलीं नाश करपा जाय. कित्याक जर हो राक्षस हांगा उरलो जाल्यार आमी कुडचडकार उरपाना.
सो हेजो निषेध करपा लागून आमी आज हांगा एकठांय जाल्या. आयज आमच्या गोंयकारां सगळ्याक उनवणीत परबी नाल्ला पुनवेची आणि आयज गोवा फॉरवर्ड टीम हांगा सगळी आसा. जॉयंट सेक्रेटरी दत्तराज येयला आणि आमी नाल्लाची पुनव हे न्हंय आज बरी भशेन साजरी केल्या. आतां व्हिडिओ काडपाचो इतलोच मुद्दो कितें म्हणून ही नाल्लाची पुनव आमी जुवारी न्हंयक साजरी करतात. कित्याक हांगा कोण कोण आसा पळय हो जो मनीस आसा हो हेका नाल्ल म्हणटा. हो नाल्ल न्हू, ही आमची न्हंय आणि आमी नाल्लाची पुनव हांगा बरी भशेन साजरी आमी केल्या. आता हो जो मनीस आसा हो राक्षस, हे राक्षसान हे न्हंयचो म्हणतो विध्वस लायलो. कसो लायलो तो सांग तुमकां. पयलीं सध्या हेणे हांगा हाय टेन्शन लायन हाडली. हे न्हंयचे वयल्यान हाय टेन्शन लायन व्हेली. लायन वयतना हजारांनी माड ह्या राक्षसान मारले. हेजेर टेम्पररी ब्रिज केलो ते मुखार वचून. ट्रकाची ट्रक व्हेले, माड कापले, तेजेर फिलिंग करून न्हंय काबार केली. आतां ती हाय टेन्शन लायन चालू जाल्या. चालू जावन थंयसले पक्षी थंयची खंयची जनावरां सगळी रेडिएशना लागून धांवली आनी जी भाटां हे न्हंयची सायडी आसलेली सगळी मसण जाल्या. तितून कोण येना, तुमी वचोन पळया. थंय एक आवाज सुद्दां कोण करना, एक पक्षाचो आवाज येना. असो विध्वस पयलीं जालो आनी न्हंयचो तीर आसलो हेणे काबार केलो. कसल्यो धर्मीक वा हेर कार्यावळी घडोवन हाडल्या उपरांत त्या सुवातेर नितळसाण दवरतात. एक तर आयोजकांनी नाजाल्यार पालिकेन तरी नितळसाण करची. कार्यावळीच्या सुवातेर मुजरत डस्टबिनां दवरची आणि त्याचो वापर करचो, मडगांवच्या लोकांनी मागला. काल रॅली उपरांत कांय प्रमाणात प्लास्टीक कोयर तेच सुवातेर सोडून दिल्लो. त्या कोयराक घेवन मडगांवच्या कांय एक्टिव्हिस्टांनी नितळसाण दवरपाचो उलो मारला. जायते खेपे जात्रा, काले, पालख्यो, फेस्तां, रॅली काडल्या उपरांत ते वाठार नितळ करपाचें काम एक तर पंचायती वा पालिकांक करचें पडटा. जात्रा उलगली, कवित्व बाकी उरलें म्हणटात तशें कागदां, प्लास्टीक, बाटल्यो आनी हेर तरेचो कोयर लोक थंयच सोडून दितात. आयोजकांनी कार्यावळी उपरांत कोयर फाटीं सोडचो न्हू अशें ह्या समाजसेवकांक सांगपाचें आसा. काल जे व्हिडिओज हांवें पळयले, काल रातचे जेन्ना हांव येतालो तेन्ना रवींद्र भवनाचो वाठारो, SPDA मार्केट, कुंदे पेट्रोल पंप आनी थंयच्यातल्यान दवरले वता तो कनेक्टींग सगळो रोड म्हळ्यार टील रावण फोंड सगळ्याक पळयत जाल्यार पेपर कप्स, डिस्पोजेबल कप्स आनी जेवणाचे जे जे हें उरता जो लेफ्ट ओवर उरता तो सगळो रस्त्यार उडयलेलो आसा. आतां हांव म्हणटा कितें, प्रत्येक जाण जो कोण ऑर्गनायज करता, प्रत्येक ऑर्गनायजेशनाची जे एक जबाबदारी आसता, जापसालदारकी आसता, ही जापसालदारकी म्हाका दिसता तेणी सगळ्यांनी बरे भशेन पार पाडपाची गरज आसा. आज हांव फातोर्डा वाठारान असो म्हणल्यार म्हणजे मार्केटान वतालो तेन्ना हांवें हांगा सायडीन सगळी गार्बेज म्हणटी पळयली. सो काल एक आमचो मुस्लीम भावाचें ईद ए मिलाद हें तांच्यांनी जुलूस काडिल्लो. सो आनी खूब जाणांनी हांगा स्टॉली घातिल्लो आपल्या पॉलिटिकल मायलेजी लागून. तांकां कोणाक हें सगळें खबर नाशिल्लें. तेंच्यांनी लोकांक बाटल्यो वाटल्यो सगळ्यो वाटल्यो. बट तांकां हें तुमी सांगपा जाताले की बाबा एक गार्बेज बीन ऑर हेंय तुमकां दिवपाक पयशे नाशिल्ले तुमचे कडेन. सो आमचे हे आतां सगळे वाठार हो सगळो आख्खो म्हणल्यार हो जो सर्कल पडल्यार तूं कुंदे पेट्रोल पंप म्हणल्यार सगळे कडेन फूल गार्बेज प्लास्टीक उडोवन दवरल्या. सो हे आतां काडटलो कोण? आतां हे एक्चुली काडपा जाय जे कोणें ऑर्गनायज केल्ले वो तांकां कोण तरी प्रमोट करतालो. हे तेणें एक्चुली करपा जाय आशिल्लें. ऑर हें काम मुन्सिपाल्टीचें, पूण मुन्सिपाल्टीनी अजून म्हणल्यार करूं ना. सो तेका लागून नेक्स्ट टायम जेन्ना अशें कितें असो कितें त्योहार आमी कोणाच्या अगेन्स्ट उलोवपाचें ना, खंयच्याच धर्मा अगेन्स्टूय ना वो आनी कसलेच हाजे अगेन्स्ट ना. फक्त कितें एक क्लिनिनेस म्हणटा ती मेंटेन करपा जाय. सो हांव त्या लोकां कडेन एक मेसेज पावोवपाक सोदता की बाबा तुमी जर अशें कितें लोकांक जर दिवपाक सोदता जाल्यार तुमी ताजे बरोबर एक गार्बेज बिनी दवरची. कुजिराच्या वसंतराव धेंपो हायर सेकंडरी स्कूल ऑफ आर्ट्स, सायन्स अँड कॉमर्सान 5वी गोंय पावंड्या वयली घुमट आरत घडोवन हाडल्या. सर्त 3 सप्टेंबराक पणजेच्या मिनेझीस ब्रागांजा हॉलात जातली. हे घुमट आरत सर्तीत 35 हायस्कुलांनी वांटो घेतला. 15,000चे पयलें इनाम, 10,000चे दुसरें, जाल्यार तिसरें इनाम 5,000चे आसतलें. ते भायर उमेद वाडोवपी इनामाय आसतली अशें आयोजकांनी सांगलें. We are happy to inform you that TCT's Vasantrao Dhempo Higher Secondary School of Arts, Science and Commerce, Gujarat is organizing the 5th All Goa Ghummat Aarti competition for all the higher secondary schools from Goa. In all, 35 higher secondary schools have confirmed their participation, and this is a very big number for us
for this year. This event will be held in Institution Menezes Braganza Hall, Panaji, Goa on 3rd September 2026, beginning from 9:30 a.m. and going up to 8 p.m. The total budget is more than 2 lakhs, which consists of cash prizes, trophies and medals. The competition will be inaugurated at the hands of Dr. Ajay Gowde, the Director of Sports and Youth Affairs. Many distinguished guests are also invited to witness this competition, which will focus on local instruments and music. We request to provide wide coverage to this event. Thank you. Since this is being the 5th year that we are organizing to promote inner talent of the students in our local instruments, that is a Kumar, Shamir and Kasai. We are happy since this is a record number of entries that we are having, and we have increased the cash prize from last year. We have given a heavy cash prize of more than 15,000 first prize, 10,000 second, and the third group consists of 5,000. Besides that, consolation prizes, then we have introduced for the first time two participants, that is best individual prizes will go for the best Gumad Vadak, best Shamir Vadak, best Kasai Vadak, and 2 singers, male and female singers. And special consolation prize will also go to if we have only female participants, because this will give a boost to all the students, because this is being one of the criteria for LEB when they go to the college section. This is one of the biggest criteria in the form of music and local culture. And we have a very good PTA with us who is supporting us with this event. More than 2 lakh prizes have been sponsored by PTA, and we look forward to the best of the music that will be played by the students, because the students are playing local music and they are taking classes. So we will see the best of the music that is being played before the Ganesh Chaturthi, and I am sure our press and electronic media would give us the full wide coverage so that local talent is exposed to the fullest level, to the national level as well as to the international level. We intend to promote local talent, and our institution, our principal also is full out for promoting local talent, so that the talent in the form of culture comes up, and the students, not only this all-round development personality also is developed by the students. आणि आयच्यो कोंकणी खबर हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.